जणांनी थोडे दीस पयलीं नुस्तें कापपाक भायले मनीस दवरलेले. तूं फक्त काप रे म्हणून, हांव विकतां. तो कापतो आतां घेवन बसोंक लागलो. जो कापतालो तोच आतां पाटलो घेवन बसोंक लागलो, तोच नुस्तें विकूंक लागलो. ती एक गजाल लक्षांत घेयात, दुसऱ्या भायल्या खंयच्या तरी मनशाक, परराज्यांतून येयल्ल्या मनशाक ह्या धंद्यान निदान इंट्रोड्यूस करूं नाकात. कारण नुस्तें हो आमचो लागचो विशय आसा, हो गोंयकारांच्या विशय आसा. म्हणून निदान हो धंदो आमी जे करता तो आमच्याच हातीन उरो न्ही, हाज्या खातीर म्हाका दिसता आमी काम करप हें गरजेचें आसा. आनी तुमी थोडोसो जरी दुसऱ्याक इंट्रोड्यूस जावपाक दिलो, म्हणजे कोण तरी नुस्तें कापूंक म्हणून येयलो, कोण तरी पुसूंक म्हणून येयलो, कोण तरी धुवंक म्हणून येयलो, तर आयज इतक्या मोठ्या प्रमाणांत आसा पळय न्ही, ते नुस्तेकार आमकां दिसचे ना. ओ क्या है रे, चाहे तो ले लो नहीं तो लेके जाओ म्हणटलो. चाहे तो ले जाओ नहीं तो जाओ म्हणटलो आमकांच. म्हणटलो काय ना? हां, तेका लागून सरकारानूय बी थोड्योश्यो हांवें प्रत्येकाक सांगलां की आमी फिशरीज डिपार्टमेंटाच्या वतीन आमचे ट्रेडिशनल गोंयकार जे आहा ताका कंपल्सरी फिशरीज कार्ड दिवचें, की हो ट्रेडिशनल फिशरमॅन जो हांगासर नुस्तें विकता, तो ट्रेडिशनली कितलींशींच वर्सां विकता. मागीर तो ताका मुन्सिपाल्टीचो सोंपो आसूं न्ही किंवा पंचायतीचो सोंपो आसूं न्ही, हो ताका घेवपाक. बट ताज्या भायर जेच्या कडेन कार्ड ना ताका नुस्तें विकूंक दिवप ना, मार्केटानूय दिवप ना आनी गांवांनूय भोंवून दिवप ना. तर एक तर गांवांत सुद्दां भोंवतलो आसत आनी हें कार्ड कोणाक दिवप, जेका कमीत कमी 15 वर्सां गोंयांत जाल्ली आसपाक जाय. म्हणजे तो गोंयचो नागरीक आसपाक जाय, गोंयचो रहिवाशी आसपाक जाय. निदान मार्केटांत बसपाक तरी कंपल्सरी हें कार्ड जर दीत आमी. हांव आयक म्हाजे पयलीं, मागीर तुजें सांग बाबी. त्या खातीर हें जर केलें जाल्यारूच तें उरतलें, ना जाल्यार जातलें कितें की कोणाचें कोणूय येवन बसपाक लागतलें. त्या खातीर तुमी अलर्ट जायात. भायलो जो कोण बसता आनी तुमी आपल्या जाग्यार तूं बस रे म्हणून, म्हाका काय ना, म्हाका एक 500 रुपया दिल्यार पुरो, हें बंद करात. हां, आमकां नुस्तेकारांक संवय जाल्या. आयक आयक आयक, कोण कोणाक बसयता आतां विचारो नाका. नाल्यार तुमी आतां दिता, तूं बसयताली मगे म्हणटले. तें मागीर पळया. हांव प्रॅक्टिकली तुमकां दिसता हांव नुस्तें घेवंक वचना? हांव बाजारांत वयता म्हणून म्हाका खबर आहा. सांखळेच्याय वयता आनी पणजेच्याय बी वयता, म्हापशेच्या येता एक दीस.